दुयेंतींनी केल्ले कागाळी वयल्यान भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दंत महाविद्यालयाच्या 2 नर्शींक निलंबीत केल्यात। बेरसरा मंत्री राणेन दंत महाविद्यालयात सरप्राईज व्हिजिट दिली तेन्ना कांय दुयेंतींनी नर्शींची कागाळ केले उपरांत मंत्र्यान हे पावल उबारला। आम्ही इथले वास्तू बांधल्या, सगळे आम्ही इन्फ्रास्ट्रक्चर केल्लें आसा, पूण कांय गोष्टी आमकां जाय म्हणून मुख्यमंत्रीक आमी हांगा इन्वायट करून मुख्यमंत्री बरोबर आमकां हे GSADCचे ऑफिशियल्स हे सगळ्यांक घेवन, कित्याक हे पूर्णपणे कमिशन करपाक जाय जाल्यार कांय गोष्टीची गरज आहा म्हणून डॉक्टर आयडा आनी त्यांनी जायत्यो गोष्टी थंय उपलब्ध करून दिल्या। नवे OPG पासून तरेतरेचे नवे मशीन जे प्रायवेटान जे ना ते बी मशीन्स आमच्या ह्या हॉस्पिटलान आसा, पूण डॉक्टर आयडा एकदम बरें काम करता आनी तिच्या नेतृत्वा सकयल आमी जायत्यो गोष्टी करपाक फुडें सरल्या। पूण कितें आहा, कांय गोष्टी कमी पडटा ते मुख्यमंत्रीक ब्रीफ करून आतांच हांव सांगतलो की कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आतां बी जाता पळय इतलें व्हडलें हॉस्पिटल, तर पूर्णपणे आमकां 100% कमिशन करूंक जाय, तर आमकां थंय कमी जास्त कांय गोष्टी जाता म्हणून त्यो गोष्टी मुख्यमंत्री बरोबर बसून ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न। आमकां कितें जाय की गोंय राज्यात हें एकूच अशें राज्य आसा आनी आमचें सरकार हे सरकारान जायते इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी तयार केल्या लोकां खातीर, पूण ते सरकाराचो पूर्णपणे उपयोग जावचो, गरीब लोकांक सामान्य जनतेक ताजो फायदो जावचो म्हणून डॉक्टर आयडाक घेवन तेंचे कडल्यान एक रिपोर्ट मागून घेता। आयज बी हांवें पळयलां की एक पेशंटान आमकां कंप्लेन केली, ताबडतोब आमी 2 नर्सीस आमी सस्पेंड केले, पूण मेन म्हणजे सस्पेन्शनाची ऑर्डर येतली आयजूच। पूण कितें आमी अल्टिमेटली पब्लीक सर्वंट, आमकां लोकांची सेवा करपाक जाय आनी ह्याच बरोबर डॉक्टरान जें सांगलां की कांय गोष्टीक आपल्याक कमी जास्त जाता त्यो गोष्टीचेर लक्ष घालपाक म्हणून आयलो, कित्याक ती बी आपले लिमिटेशनान जे कितें तिचे कडेन अवेलेबल आहा ते रिसोर्स घेवन ती काम करता, पूण आमकां सरकार म्हणून कांय गोष्टीचेर लक्ष दिवन ते पूर्णपणे आमकां तेजो वापर इन्फ्रास्ट्रक्चरचो जावंक जाय।